येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक आयच्यो हेडलायन्स. बाणावले ग्रामसभेत वेस्टर्न बायपासाचो प्रश्नच बरोच तापलो. वेस्टर्न बायपास थळार हुंवार येना असो खोटो अहवाल गोंय राज्य बायोडायव्हर्सिटी मंडळाक सादर, ग्रामस्थांचो आरोप. गोंयांत उण्या पिरायेचेर बायलांक जाता स्तनाचो कॅन्सर. मरप्यांचे प्रमाण 50%चेर. बेगीच भलायकी तपासणी करून योग्य ते उपचार करप गरजेचे. दोतोर शेखर साळकाराचो लोकांक उलो. गोंयांत ह्या सप्तकात हवामान नितळ आनी सुकें. कांय वाठारांनी फांतोडेर उथळ दव आनी धुकें. उण्या तापमानात फुडल्या दिसांनी 2 ते 3 डिग्रीन उणाव, हवामान खात्याचो अदमास. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. आयतारा जाल्ले बाणावले ग्रामसभेत वेस्टर्न बायपासाचो प्रश्न परतून एक फावट गाजलो. वेस्टर्न बायपास थळार हुंवार येना असो खोटो अहवाल गोंय राज्य बायोडायव्हर्सिटी मंडळाक सादर केला असो आरोप वांगड्यांनी केला. पंचायतीन हे संबंदी कागाळ दाखल करपाचो निर्णय घेतला. पळयात. आयज बाणावले जाल्ले ग्रामसभेत वेस्टर्न बायपास प्रश्नाचेर बरीच चर्चा जाली. गोंय राज्य जैवविविधताय वेवस्थापन मंडळाक सादर केल्ल्या फटीच्या कागदपत्रांचेर पंचायतीन कारवाय करची अशी मागणी गांवकारांनी केल्या. तातूंत ह्या सुवातेर हुंवाराची समस्या ना अशें सांगलां. पंचायतीन जाप दितना सांगलां की तांकां ह्या प्रस्नाची खबर ना आनी आमी तांचेर FIR दाखल जातली हाची खात्री करतले. ह्या प्रकल्पा आड NGT कडेन संपर्क करतले अशेंय आश्वासन पंचायतीन दिलां. पळयात. Major issues were discussed केलेले आहेत. एक म्हणल्यार रिगार्डिंग द वेस्टर्न बायपास अँड द बायोडायव्हर्सिटी कनेक्ट. इवन ह्या व्हॉट इज द एक्शन टेकन. आता सरपंचान सांगला ते MLA वचून म्हणले, मिनिस्टर वचून म्हणले, बट अजून पासून फायनल डिसिजन कोण कितें करपाक आहा ते अजून जावना. दे वॉन्ट टू मीट मिस्टर नितीन गडकरी थ्रू द हेल्प ऑफ द MLA. लेटर्स इश्यूड टू द गोवा स्टेट बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड थ्रू द पंचायत, the PBR. I have under RTI taken from the GSSB that there is a letter issued and I have which has no outward number, no date, no signature, and it's just like a one single page. One is signed karuna, and based on this, the GSSB has gone on record to state there is no significant biodiversity. But for me, it is under RTI. I have asked एक महिना माय झालो correspondence दिवपाक. They are failing to give it to me and they have assured they will give it in the next few days. If an unauthorized letter has gone and no other record is found in the panchayat, then isn't it a duty of the panchayat, sarpanch and the secretary to file a complaint against this fraud? See, the previous body has fraudulently issued a letter which is there under RTI received from the GSSB, and based on this they have sacrificed the states for Benauli. If today we had a proper PBR, the People's Biodiversity Register done, we would have been able to save the wetland, the farmers' lands, their livelihood, and the water bodies and the flora fauna there. This is one of the main points because of the lack of information given by the panchayat to me, I cannot proceed further with my matter. NGT OSPA लागून एक advocate कडे मी consultation करताय. Based on my petition, which is already submitted to them way back in 2020, she will study and get back to them what is the next course. So we are still awaiting from last May for them to take some action with respect to the Western bypass. Western bypass. Panchayat has decided to move NGT. आम्ही एडवोकेटाक अप्रोच जाला आणि आम्ही आता एडवोकेटान सांगून आमगे क्वेश्चन जातले मुका NGT वचपाक. हे क्लियर जाले. आमगे लेटर हेड उजार केलो. PBR जायन असो म्हणून आमकां रिपोर्ट दिलो. सो आमी तेजे मंथली मिटिंगी आमी प्लेस करतले आनी आमी तेजे डिसिजन घेतले वेदर टू फायल FIR ओ केस कितें करपाक. ग्रामसभे लोकांनी कितें सांगलें तुमकां, कितें कर म्हणलें तेजेर? तेजे केस कर म्हणून सांगितलें तुमी. वॉट एवर वीच कित्याक ते म्हणल्यार तेका जस्टीस मेळपाक जाय लोकांक. कित्याक तेणें रॉंग इन्फॉर्मेशन दिलें हितून बायोडायवर्सिटी. ग्रामसभा सांगितलें आमी तेजे वयर वयतले. सो लोकांक कितें दिसना ते आमी लोकांकूय जस्टीस दिवपाक जाय. सो लोकांनी सांगितलां तेजी एक्शन घेवपाक जाय. वील टेक एक्शन एज पर द लॉ. गोवा 365 खातीर बाणावलेच्यान रमेश नायक रावत. गोंयांत बायलांक स्तनाचो कॅन्सर कमी पिरायेचेर जाता आनी मरप्यांचो आंकडो 40 ते 50% आसा. लोकांनी जाता तितले बेगीन
आपल्या आरोग्याची तपासणी करची आणि योग्य ते उपचार करून घेवचे. त्या भायर तंबाखू सोरो सारकिल्ली वायट व्यसनां जाता तितले बेगीन टाळची असो उलो दोतोर शेखर साळकारान लोकांक मारला. पळयात. गोंयांत कसले तरेचे कॅन्सर पेशंट चड प्रमाणात आसा तांची कारणां आनी टक्केवारी सोदून काडपाक तशेंच तांचेर फावो ते उपाय उपचार करपाक गोंय सरकारान फावो ते पयशे मोडून गोंयच्या कॅन्सर पेशंटांचो सर्वे घडोवन हाडचो आनी ICMR वा टाटा हॉस्पिटला खाला एक गोवन रजिस्ट्री करपाचो उलो डॉक्टर शेखर साळकारान गोंय सरकाराक मारला. आयकात ताका. म्हाका तरी दिसता आमी आतां इतके वर्सां हांव ऑलमोस्ट 30 इयर्स इन दीस कॅन्सर फिल्डान काम करता आनी सध्या आमचे GMC आनी सगळे गोंयचे जर कॅन्सर आमी धरले इट शूड नॉट क्रॉस अराउंड 1400 to 1500. तातूंतले अराउंड 300 सुमार ब्रेस्ट कॅन्सरूच आसा. ब्रेस्ट कॅन्सर मातशें बेगीन येता. डेथ रेट्स आर मोर बिकॉज ऑफ अदर कॅन्सर्स लायक हांवें सांगलां तुमकां तशें. सो अराउंड 800 डेथ्स इट इज एक्सपेक्टेड. सो म्हणजे तुका अराउंड 40-50% डेथ रेट्स असतात कॅन्सर हातून. भायर ते अराउंड 25-30% आसता बिकॉज दे कम अर्ली सो डायग्नोज अर्ली जाता. सो माय सिन्सियर रिक्वेस्ट टू द पीपल दॅट यू प्लीज बेगीन सारके टायमार दोतोरा कडेन या, सगळे टेस्ट करून घेया अँड कन्फर्म करा की तुमकां कांय दुयेंस ना अँड देन ओनली यू कॅन गो फॉर एनी अदर ट्रिटमेंट. अँड नेक्स्ट थिंग इज दॅट यू हॅव टू स्टे अवे फ्रॉम द वायसीस. तंबाखू पासून पयस रावा, सोरो बंद करा, एक्सरसाइज बरो करा, एटलीस्ट 30 minutes गुड वॉक इज सफिशियंट. अँड लास्ट इज ए गुड वेजिटेरियन डायट. नुस्तें खाया बरें पण बरोबर वेजिटेबल्सूय खाया. एवॉयड रेड मीट एज फार एज पॉसिबल. तशें इंडिव्हिज्युअल तूं घेवन गेलो जाल्यार ब्रेस्ट कॅन्सर आमी पळयताले पयलीं आमचे सगळे चडशे स्टेज 3 and 4 येताले. आयज दे आर कमिंग इन अर्ली स्टेज बिकॉज ऑफ अवेरनेस वीच वी हॅव कॉज्ड. प्रेसान जे ताका अवेरनेस जाला. द गव्हर्मेंट इज ट्रायंग टू डू अवेरनेस. मोस्ट कॅम्प्स आमी करतात. डायग्नोज बेगीन जातात. सो दे आर कमिंग इन बेटर. सो तांची डेथ रेट मस्ट हॅव इम्प्रूव्ड. हे सारकी स्टडी केलेले कळटले. पण पॅन्क्रिएटिक कॅन्सर, लिव्हर कॅन्सर, इसोफेगस कॅन्सर हे मातशे डायग्नोसीस मातशे लेट जाता. लंग कॅन्सर स्पेशली दीस थिंग्स आर डायग्नोज इन लेट स्टेज. म्हणजे पेशंट सुद्दां सिम्टमॅटीक आयलो तरी ताजी इन्व्हेस्टिगेशन करप आनी ताजे ट्रिटमेंट करप तो खुबशे दोतोरा कडेन भोंवत आसता. सो इट बिकम्स लिटल डिफिकल्ट फॉर तूं एकाच दोतोरा कडेन गेलो न्ही जाल्यार एटलीस्ट 2-3 सिटिंगां जाले की ही नोज जाल्यार बाबा हाजें फुडली इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय. पण सपोज तूं आयज हांगा गेलो फाल्यां थंय गेलो तो प्रत्येक जाण आपआपले ट्रिटमेंट दीत रावतात अँड इट गेट्स डिलेड. सो रायट दोतोरा कडेन वचत रायट टायमार इन्व्हेस्टिगेशन करप बिकॉज एवरी इन्व्हेस्टिगेशन इज अवेलेबल आयज सध्या गोंयांत तरी सगळे अवेलेबल आसा. बट माय सिन्सियर एडवायस टू द लोकल गव्हर्मेंट इज प्लीज सिन्सियरली एक गोवन रजिस्ट्री करा. मे बी अंडर ICMR म्हणजे टाटा हॉस्पिटल खंय करा. एक स्पेंड सम मनी, डू सम कोहॉर्ट स्टडी, स्पेंड सम मनी टू कम टू अ एक्झॅक्ट कंक्लुजन बाबा की हांगा कॅन्सर खरोच वाडटा, कमी जाता, कितें जाला, बाकीचे डायबिटीज वाडला, किया जाला, कितें ते सगळें कळून येतलें. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. वरगांव पिळगांव दिवचले श्री चामुंडेश्वरीचो वर्सुकी दीस आयज मनयलो. भाविकांनी व्हड प्रमाणात वांटो घेवन देवीचो आशिर्वाद घेतलो. ह्या वेळार पालखी, महाआरती, महाप्रसाद तशेंच नाटकांचे आयोजन समितीन केल्ले. आयकात चामुंडेश्वरी देवस्थानाचो अध्यक्ष तुषार टोपलेन दिल्ली माहिती.
पंचशताब्दी वर्षांचो इतिहास आमच्या लाभलेल्या या वरगाव पिळगाव या चामुंडेश्वरी देवस्थानाचो आज वर्धापन दिन आसा आणि वर्धापन दिना निमित्त सकाळपासून हांगा नवचंडी अनुष्ठान चालू झालेले आसा आणि आता काही वेळान आमी जी साखळेतले आमचे एक ज्येष्ठ महाजन पांडुरंग राजाराम शेठ गोवेकर यांनी जी पालखी आमकां चांदीची समर्पण केलेली आसा आणि आज या पालखीची जी पहिले पालखीचो जो शुभारंभ आसा तो आजच्या या वर्धापन दिनाच्या शुभ मुहूर्ताचेर देवस्थान समितीन आज पालखी काडचो निर्णय घेतलो आणि आता ही पालखी बँड आणि दिंडीच्या पथकासह पालखी भायर सरतली आणि पालखी मंदिरान येयल्यानंतर महाआरती जातल्यो मागीर महाप्रसाद जातलो आणि रातचे चामुंडेश्वरी कलादर्शन प्रस्तुत अगबाई सुनबाई हो नाट्यप्रयोग जातलो आणि सगळ्या आजच्या या उत्सवान आमचे महाजन ग्रामस्थ कुळावी उपासक भक्त मंडळी मोठ्या उत्साहान उमेदीन आज सहभागी झालेले आमकां दिसतात. सकाळपासून भाविकांनी रांग चामुंडेश्वरीचे दर्शन घेतलेले आसा, ओटी भरलेली आसा आणि आताच्या ज्या पालखी मिरवणुकीन सगळे जाण मोठ्या उत्साहान सहभागी जातले आणि हो उत्सव मोठ्या उत्साहान साजरो जातलो. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयांत ह्या सप्तकांत नितळ आनी सुकें हवामान पळोवपाक मेळटलें. हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण राज्यांत 22 तारखे मेरेन हवामान सामान्य उरतलें, जाल्यार कांय वाठारांनी फांतोडेर उथळ दव आनी धुकें पळोवपाक मेळटले. उण्या तापमानात फुडल्या दिसांनी 2 ते 3 डिग्री उणाव पळोवपाक मेळटलो. येता तो नाताळाचो सप्तक नितळ आनी सुकें हवामान घेवन येतलो. 18 आनी 19 तारखेक कांय वाठारांनी उथळ धुकें आनी दव पळोवपाक मेळटलो, जाल्यार उण्या तापमानातय 2 ते 3 डिग्रीन उणाव जाल्लो पळोवपाक मेळटलो. ते भायर चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 21 डिग्री उरतले, जाल्यार दक्षिण गोंयांत उण्या तापमानात वाड पळोवपाक मेळटली. 22 तारखे मेरेन नितळ हवामान. फांतोडेर उथळ दव धुकें. फुडल्या दिसांनी उण्या तापमानात 2 ते 3 डिग्रीन उणाव. सोमारचे चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 21 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.